तुझे लागे आयल्या ये सोम्या तुझे लागे आयल्या ये सोम्या तुझे लागे आयल्या ये सोम्या ये सोम्या तुझे लागे आयल्या ये सोम्या तुझे लागे आयल्या ये सोम्या तुझे लागे आयल्या ये सोम्या महिमा आणि स्तुती तुका जाऊं सदा महिमा आणि स्तुती तुका जाऊं सदा महिमा आणि स्तुती तुका जाऊं सदा आणि स्तुती तुका जाऊं सदा तुझे लागे आयल्या ये सोम्या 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 कृपेचा गोरा दर्शन दी कृपेचा गोरा दर्शन दे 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 तुझे लागे आयल्या ये सोम्या तुझे लागे आयल्या ये सोम्या महिमा आणि स्तुती तुका जाऊं सदा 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 तुझे लागे आयल्या ये सोम्या तुझे लागे आयल्या ये सोम्या राया सर्गींच्या दर्शन दे राया सर्गींच्या दर्शन दे राया सर्गींच्या दर्शन दे राया सर्गींच्या दर्शन दे राया सर्गी
सर्गींच्या दर्शन दे राया सर्गींच्या दर्शन दे राया सर्गींच्या दर्शन दे तुझे लागे आयल्या ये सौम्या महिमानी स्तुती तुका जावं सदा महिमानी स्तुती तुका जावं सदा तुझे लागी आयल्या ये सौम्या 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 मोगाळ भावा बहिणीनो जेजू ससी आमी सक्कणा आयल्या जेजूचे हजारपण आमी बघूंक आयल्या जेजूचो अणभव बघूंक आयल्या जेजूचे दर्शन घेवंक आमी सक्कड आयल्या आनी त्या देखून जेजूचे हजारपण आमी सक्कण हांगासर बघूंक येता आसतना आमकांच जेजूक आमी समर्पिया या ल्हानशा उंड्याच्या रुपाकार सर्ग आणि संसार सुसराय आमच्या या आल्तरार आपले अर्पण करता आणि त्या देखून आमची काळजां सक्कणांची संतोषान बदल्यान उल्हासान बदल्यान सबस्कायन बदल्यांत आमी ताका सक्कणा नमस्कार करया अर्घां दिवया आमचे हात बरे करून जोडून आमी जेजूक नमस्कार करया नमस्कार करया नमस्कार करया नमस्कार करया आराधन करिया ये आराधन करिया ये आराधन करिया ये आराधन करिया नमस्कार करिया ये नमस्कार करिया ये नमस्कार करिया ये नमस्कार करिया दुनिया हरे
सगळा तुका सोम्यान जेजू महिमा तुका सोम्यान जेजू आराधन तुका सोम्यान जेजू होगला तुका सोम्यान जेजू आपुड म्हाका सोम्यान जेजू गुण कर म्हाका सोम्यान जेजू हालेलुया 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 भावा बहिणींनो, जेजूक आमी सगळ्यांनी नमस्कार केलो, ताका आमी वंदूंक आयल्या, अर्गां दिवंक आयल्या. आनी त्या देखून आज आमी नियाळ कसो विशय जावन आसा. येवकारींतल्या जेजूची इश्टागत आमी जोडया आनी आमची आत्मीक जिणी नंदन करया. येवकारींतल्या जेजूची इश्टागत आमी जोडया आनी आमची जिणी नंदन करया. जेजू ह्या अल्तरार खरोच हजर आसा. ताचें हजरपण आमी समेस्तां बघून आसा, ताचो अणभव आमी करून आसा, संतोश आमच्या काळजांत आसा. आनी त्या देखून तुमच्या समेस्तांच्या नांवान हांव जेजूक वंदून हें मागणें म्हणटना तुमी मौनपणी म्हजे सांगाता मेळा. मोगळा समिया जेजू व त्या संतोशान काळजाच्या उमाळ्यांनी आमी सगळां तुजे मुखार दिंब्यांनी आसा. तुजो अणभव जोडूंक, तुजें दर्शन जोडूंक, तुजें सांगातपण करूंक व त्या संतोशान आमी सगळां हांगासर आयल्या. ह्या वत्या देण्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता, तुजो उपकार बावडता. असलो एक विशेश मोग तुवें आमचेर दवरून आमकां हें वत्तें देणें फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका काळजांत अर्गां दिता, दीन वाचता. मोगळा जेजू, तुजें हजरपण व त्या संतोशान आमकां सगळ्यांक तूं बगूंक तुजी कृपा आनी बोळ लाभय. आनी आमी आमचे हात वयर घाल आमी सांगता म्हणया हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गां ओगळो तुका सोम्यान जेजू, महिमा तुका सोम्यान जेजू, आराधन तुका सोम्यान जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. आमची काळजां संतोशान भरल्यांत आनी त्या देखून ह्या संतोशान थोडे उले आमी आतां म्हणया. तुमची जबाब आसा, आमी तुका वंदिता येसुमिया जेजू क्रिस्ता. सांगता म्हणया आमी तुका वंदिता येसुमिया जेजू क्रिस्त. पवित्र साक्रामेंतांतल्या जेजू सर्गींच्या उंड्या आमी तुका वंदिता येसुमिया जेजू क्रिस्त. पवित्र साक्रामेंतांतल्या जेजू आमच्या आत्म्याची भूक निवारच्या आमी तुका वंदिता येसुमिया जेजू क्रिस्त. पवित्र साक्रामेंतांतल्या जेजू जिव्या उंड्या आमी तुका वंदिता येसुमिया जेजू क्रिस्त. पवित्र साक्रामेंतांतल्या जेजू आमच्या मोगा आमी तुका वंदिता येसुमिया
Gesù Cristo. पवित्र साक्रामेंटल्या जेजू दयाळाच्या सागोरा आम्ही तुका वंदिता येसू मिया जेजू ख्रिस्ता पवित्र साक्रामेंटल्या जेजू रडतल्यांच्या बुजवणे आम्ही तुका वंदिता येसू मिया जेजू ख्रिस्ता पवित्र साक्रामेंटल्या जेजू आमच्या एकच बरवोशा आम्ही तुका वंदिता येसू मिया जेजू ख्रिस्ता पवित्र साक्रामेंटल्या जेजू आमच्या मोगाळ इस्ता आम्ही तुका वंदिता येसू मिया जेजू ख्रिस्ता पवित्र साक्रामेंटल्या जेजू आमच्या मोगाळ तारोका आम्ही तुका वंदिता येसू मिया जेजू ख्रिस्ता पवित्र साक्रामेंटल्या जेजू आमच्या बाचावे आम्ही तुका वंदिता येसू मिया जेजू ख्रिस्ता पवित्र साक्रामेंटल्या जेजू आमची पातकां बोगसूंच्या आम्ही तुका वंदिता येसू मिया जेजू ख्रिस्ता भावा भयणीनो जेजूक आमी वर्णिता जेजूक आमी वंदिता जेजूक आमी नमस्कार करता तर आनी थोडे उले आतां आमी म्हणया आनी ते जावन आसात अर्गां उले तुमची जबाब आसा अर्गां तुका इश्टा जेजू सांगता म्हणया अर्गां तुका इश्टा जेजू म्हजे लागीं उलोवच्या जेजू अर्गां तुका इश्टा जेजू म्हाका सदांच आयकोवच्या जेजू अर्गां तुका इश्टा जेजू म्हाका ताळण्यांत हांव निवारच्या जेजू अर्गां तुका इश्टा जेजू म्हाका आदर सोलोवच्या जेजू अर्गां तुका इश्टा जेजू म्हाका बावडतान घट केल्ल्या जेजू अर्गां तुका इश्टा जेजू म्हज्या एकसूरपणान म्हाका सांगात दिवच्या जेजू अर्गां तुका इश्टा जेजू म्हजे गुन्हे हांव सदांच भोगसूंच्या जेजू अर्गां तुका इश्टा जेजू म्हाका सदांच आदार दिवच्या जेजू अर्गां तुका इश्टा जेजू आतां आमी उबी रावया आनीक जेजूक वंदवणो आतां आमी एक गीत गावया तुमच्या व्हडल्या बुकांत पानांक 20 आणि 1 21 ये या स्तुती करा ये या गायन करा ये या गायन करा ये या नमन करा ये या प्रणाम करा ये या नमन करा ये या प्रणाम करा सकळा मी हरसिया सर्व मिळून वर्णिया सकळामी हसिया सर्व मिळून वर्णिया धन्य देवाक ताच्या नावा गीता मी गावया धन्य देवा ताच्या नावा गीता मी गावया होसाना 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 देवा बापा होसाना देवा बापा ये या मोगान ये या बोऱ्या मनान ये या ये या सोमेस ये या कलत्या पोणान ये या सकळा मी हरसिया सर्व मिळून वर्णिया धन्य देवाक ताच्या नावा गीता मी गावया आता होसाना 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 देवा बापा होसाना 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 देवा बापा हल्लेलू हल्लेलू हल्लेलूया हल्लेलू हल्लेलूया हल्लेलू हल्लेलू हल्लेलूया हल्लेलू हल्लेलू
भावा बहिणीनो, देवाचें उतार आयकूंक आमी आतां इतीन जावया. सुरवेर ह्या आराधना वेळार जेजूचें सांगातपण जोडूंक आमी आशेता. जेजूच्या इश्टागतीन आमी जिवंक आशेता. वो आज देवान आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत दिल्लो वतो अवकाश आमकां ह्या संजेर जेजूच्या इश्टागतीन जिवंक हांगा आयिल्ल्यांक आमकां सोमेस्तांक कोणें आमचे कडेन मागोवन सांगलां तांकां सगळ्यांक की जेजूक आमी समर्पण दिया. ती जेजूच्या इश्टागतींत निरंतरी जिवन दित म्हूण आमी मागया. आनी त्या देखून आतां आमच्या मोठव्या नियाळाक सांजुआवच्या शुभवार्तेंत 15वो अध्याय वळू 11 तावन 17 पर्यंत आमी आयकुया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, तुमचे सोबे आसो, जुआव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय. आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिवचे प्रास्वत तो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायलें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो दोणी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापात हांवें आयकल्लें सगळें हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसरून काडल्यात. तुमी बायसर वचून फळ दिजय, उरचें तसलें फळ दिजय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश, तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचें उतर हें. आकणी तुका क्रिस्ता. भावा बिनून एक घडी बसया. आमी देवाचें उतार आयकलें आनी देवाच्या उतराचेर एक मोठो नियाळ आमी करया. 18व्या शेंकड्यान जियल्लो जावन आसा जॉन न्यूटन म्हणले तसलो आनी ताचें मुख्य काम वावर आशिल्लो एका दर्या तडी तावन तारवाचेर लोकां करचें कामेल्यान. कसले कामेली? गुलाम कामेली. म्हळ्यार एका दर्याच्या तडीर तावन आनी एका गांवा तारवार गुलाम जावन तांकां करूंक करचें. गुलाम म्हळ्यार एक ल्हान माट्टाचें काम म्हणत. ल्हान म्हळ्यार ल्हाना पैकी ल्हानांतलें काम गुलाम जावचें. स्लेव्स असल्या कामांत व्हरतालो आनी हे फावटीन तारवार असल्या जाणांक तो साक्षीताणा वतना कठीण वादळ उठलें चरित्रां म्हणटा. हो भियेलो, जॉन न्यूटन म्हणलो तसलो. भियेलो आनी म्हणालो हांव आतां मरच्या रिस्केर आसा. त्या देखून देवानूच म्हाका ह्या अणवारांतलो निवारी जाय म्हणून तो सश्टांग तारवार दिंबी घालून फोडलो आनी म्हणालो देवा म्हाका राख, हांव कश्टांत आसा, तारू बुडच्यार आसा, वादळ उठलां. जर तर तूं म्हाका राखशी हांव हो सगळो दंड सोडटलो. ह्या मनशांक व्हरचें, तांकां असल्या कामाक लागोवचें, तें काम हांव खंडी सोडटलो आनी तुजो सेवक हांव जातलो. तुज्या सुवातेचो प्रसाराक हांव जातलो, प्रगटणार हांव जातलो. ताणें दिंबयेर पडून सश्टांग रितीन देवा कडेन मागलें आनी चरित्रां म्हणटा वादळ थंड जालें खंय. तारू शाबीत पावलें खंय ताणें वचोंक आसा थंय. पूण जॉन न्यूटन हाणें
कितें देवाक भासतली ती सोडली ना, ताणें सगळें सोडलें खंय आनीक तो स्वार्थ तेचो प्रगटणार जालो. आनी ताणें रचल्लें एक वर्तें गीत जावन आसा, द एमेझींग ग्रेस वीच मीत तायेची कृपा देवान ताका दिल्ली तसली. भावा भयणीनो, आमी सगळां देवाच्या बरेपणान जियेता. देवाचें बरेपण आमकां सगळ्यांक बगूंक मेळटा. सगळे रितीन जावं आमच्या इल्ल्या पिडेंत, आमच्या बेजारांत, आमच्या कुटुंबाच्या जिणेंत, आमच्या वावरांत आमकां संतोश मेळटा खंडीत, पूण थोडी बेजाराय मेळटाय खंडीत. पूण आमचे सांगाता कोण आसा? जेजू आसा. देखून जेजूचें सांगातपण कोण जोडटात, जेजूच्या सांगातपणान कोण जियेतात, हें सगळी तांकां जेजू बरें जियोंक, बरी जिणी जियोंक, जेजूच्या इश्टागतीन जियोंक जेजू सगळ्यांक जेजूची कृपा मेळटा. द एमेझींग ग्रेस वीच वीथ मायेची कृपा जेजू आमकां सगळ्यांक दिता. त्या देखून जेजून आपल्या प्रगट जिणे वेळार सगळ्यांक बरें केलें. पळयत पुस्तक म्हणटा जेजू सगळ्यांक बरें करीत गेलो आनी जेजू आमकांय बरें करता. जेजू आज आमकां एकल्याक आपडटा, तो आमकां गूण करता, ताचें सांगातपण आमकां दिता, ताची इश्टागत आमकां दिता. पूण आमी जेजू सांगता निरंतरी रावा जाय, ताची इश्टागत जोडी जाय, ताचें बरेंपण आमी भोगी जाय आनी त्या खातीर आमी मागा जाय. आनी त्या देखून आतां आमी उबी रावया आनी परत आमच्या हातवयर घालया आनी सांगता म्हणया, हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गानी ओगळा तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, आराधना तुका सोम्या जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. आता एक आम्ही गीत गाऊया. जेजू आपयता पेज 25. जेजू आपयता पेज 25. म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. सगळी सांगाच्या म्हणया, जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. दुका आमची पुस्ता, दुका आमची पुस्ता, धैर्य आमकां बोरा. दुका आमची पुस्ता देरा आमकां बोरा. खंयच्याय घडये उलोवन येयाय, दक्ष जेजू लागीं आसा. खंयच्याय घडये उलोवन येयाय, दक्ष जेजू लागीं आसा. कष्टान सापडतना, कष्टान सापडतना, नश्टान घडसताना, कष्टान सापडतना, नश्टान घडसताना, तुया
सोम्यान जेजू हालेलुया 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 भावा भयणीनो जेजू आमकां सगळ्यांक आपयता हर एकल्याक आपयता आनी कश्टां वेळार पिडे वेळार आमच्या जिणेन आशांती उपजाल्ल्या वेळार आमच्या कुटुंबान समस्या बोल्ल्या वेळार जेजू आमचे सांगात आसा जेजू आमकां सगळ्यांक आपयता ताचें सांगातपण घेवंक आमी सगळ्यांनी बरी जिणेन जिवंक त्या देखून आमी सगळां जेजूच्या येण्याक तयार करता क्रिस्त येण्याच्या दुसऱ्या हप्त्यान आमी आसा आमची काळजां आनी मनां आमी जेजू थंय सगळां उबारया जेजूच्या आपोवण्या आमी घेवया आनी थोडी प्रार्थना विणवण्या उडास करतना तुमी सगळ्यांनी आमी सगळ्यांनी सांगाता मेळोवन काळजांतान ह्यो विणवण्या आमी करया मौनपणी मागया आमी आमच्या पाप साबलियो खातीर ह्या संवसारान ताच्या अधीन दिल्ली पवित्र सभा जेजू क्रिस्ताची मिस्तीक कूड ताणें बऱ्या तरान तें मुखेलपण घेवंक आख्ख्या संवसारार ताणें समाधानाचें हातेर जावंक आनी तितले मात न्ही ताणें आख्खी पवित्र सभा चलोवन व्हरूंक पवित्र आत्म्याचें देणें ताका लाबून दी म्हण आमी मागया आमच्या सर कुटुंबा खातीर आमच्या कुटुंबांनी बरेपण समाधान सबस्काय येवं दी तितले मात न्ही आमच्या कुटुंबांनी सदांच मागण्याचो स्पिरीत जिवाळ उरोवन दी म्हण आमी मागया आमी आस्पतेन कोसोवच्या सर पिडेस्तां खातीर आमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्या मलगड्यां खातीर कॅन्सर आनी विविध गूण जायनातल्या पिडेणी कोश्टोवच्या खातीर तांकां चिकित्सा दिवच्या डाक्टरां खातीर सेवकाच्या नर्सां खातीर कुटुंबाच्या सांज्यां खातीर सगळ्यांकी सरेस्पद देव आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत तांचो बुजवदार जावन दी म्हण आमी मागया ह्या दिसांनी आमकां सगळ्यांकी बरो हावो जाय भुंयकांपींतले गडगड्यांतले जगल्यानांतले वादळांतले आवरांतले आमकां जेजू प्रत्येक तरां निवारून दी आनी आमकां सगळ्यांक जेजूचें सांगातपण कश्टां वेळार मात न्ही समाधानान तें बगू मेळोवन दी म्हण आमी मागया आमचे कडेन कोणें मागोवन सांगलां तांकां सगळ्यांकी आमी जेजूच्या पांयां तळा समर्पण दिया आनी परत आमी म्हणया हालेलुया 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 अर्गान ओगला तुका सोम्यान जेजू महिमा तुका सोम्यान जेजू आराधन तुका सोम्यान जेजू आपोर म्हाका सोम्यान जेजू गुण कर म्हाका सोम्यान जेजू हालेलुया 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 जेजूचें बेसांव घेवंक आमी सगळां दिंबी घालया आनी ह्या देवाडा सक्रांत म्हणलें गीत आमी गावया
समासनी नावार्ता आमेन. प्रार्थुया ये देवा विची सक्रामेंट कालच्या कसल्यान सोडा आसती आमकां सोडला तुझ्या सोडणीचो फळ सदांच आमचे ते आमी बोगी सारको तुझ्या कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. सदां तुजी इश्टागत आमी बघून तुज्या मोगान जिवंक आमकां तूं फावो कर. तूं जियेताय आनी राजवाड चलयताय ससनाच्या ससना. ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನ ಕೃಪೆಯು ನನಗೆ ಸಾಕು ಈ ಲೋಕದೋಳು. ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನ ಕೃಪೆಯು ನನಗೆ ಸಾಕು ಈ ಲೋಕದೋಳು. ನಾನು ಆತನಲ್ಲಿಯೇ ನಿತ್ಯ ಜೀವಿಸುವೆ ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ನಾನು ಆತನಲ್ಲಿಯೇ ನಿತ್ಯ ಜೀವಿಸುವೆ ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ನಾನು ಸಾವಿಗೆ ಹೆದರೇನು ನಿತ್ಯ ಜೀವವನ ಪಡೆವೆ. ನಾನು ಸಾವಿಗೆ ಹೆದರೇನು ನಿತ್ಯ ಜೀವ